बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. स्वामी जेजू तांच्या सांगाता वावरलो आणि तांची शिकवण ताणें थीर केली. मार्काचो वांजेल 16 बसर 20 वड. गॉस्पल ऑफ सेंट मार्क चॅप्टर 16 वर्स 20. मोगाचनो स्वामी जेजू म्हज्या सांगाता वावरूंक आशेता, तुज्या सांगाता वावरूंक आशेता, आमच्या सांगाता वावरूंक आशेता आनी आमकां आमच्या जिवितांत थीर करूंक तो आशेता. तर भोव पयस सक्रामेंतांत तो हजर जाता आसतना व्हडा मोगान व्हडा भक्तीपणान ताका आमी स्वागत करया. गावया ते आराधनाचें गीत आमच्या कांताराच्या बुकांत A12 पेज नंबर 26 A12. आराधान तुका देवा बापा, आराधान तुका सोम्या जेजू, आराधान तुका पवित्र आत्म्या. आराधन तुका देवा बापा, आराधन तुका मुझा बापा, आराधन तुका देवा बापा, आराधन तुका मुझा बापा, महिमा तुका सस्ता सस्ता, महिमा तुका सस्ता सस्ता, महिमा तुका सस्ता सस्ता, महिमा तुका सस्ता सस्ता. आराधन तुका सोम्या जेजू, आराधन तुका मुझा जेजू, आराधन तुका सोम्या जेजू, आराधन तुका मुझा जेजू, महिमा तुका सस्ता सस्ता, महिमा तुका सस्ता सस्ता, महिमा तुका सस्ता सस्ता, महिमा तुका सस्ता सस्ता. येद्या वर्तें भाग आमचे सांती सेम त्रिंदादीक मान कर, ताचें आराधन कर. ह्या हो नवो दीस कृपेचो दीस आमी देवाच्या हजरपणांत आमी प्रारंभ करचो. आराधन तुका पवित्र आत्म्या, आराधन तुका पराक्लीत, आराधन तुका पवित्र आत्म्या, आराधन तुका पराक्लीत, महिमा तुका सस्ता सस्ता, महिमा तुका सस्ता सस्ता, महिमा तुका सस्ता सस्ता, महिमा तुका सस्ता सस्ता. हालेलुया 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 हालेलुया. भोव मोगाचनो आज सांत पावलाच्या परतवणेचें फेस्त. परतवणी ताच्या एका तरान रुपांतराचें फेस्त. ताचें रूपच बदललें, ताचें व्यक्तित्वच बदललें, तो परिवर्तन जालो, तो बदललो.
ताची जिणी संपूर्ण तरान नव्या दिशेन गेली. ताचें चिंताप बदललें, ताचे काळजाची भोगणां बदललीं, ताचें व्यक्तित्वच सोम्यातें संपूर्ण तरान महिमे भरीत जाल्लें. घडीत मोगाचें आज आमी व्हडा भक्तीपणान नियाळता आनी त्या घडितांत आमी जायते संदेश घेता आनी सांगात देवाची विस्नार कृपा आज आमी जोण घेता. साम पावला बरी आमी संपूर्ण तरान संवसारांत हांवन फाटीं परता जाय आनी सोम्याक आमी लागीं सरा जाय. सोम्याच्या दिशेन आमी चलोवंक फुडें सरा जाय. तर आयच्या दिसाचो तो वांजेल मोगाचें आमी नियाळ करया. तुमच्या लागीं पवित्र पुस्तक आसल्यार तुमी उक्तें करा. थंयसर सा मार्काचो वांजेल 16वो अवस्वर थंयसर आमकां वाचूंक मेळटा 15व्या वळीर तावन. गॉस्पल ऑफ सेंट मार्क चॅप्टर 16 वर्स 15. म्हज्या उपरांत तुमी सांगा. उपरांत तांचे लागीं स्वामी जेजू म्हणालो, संवसाराच्या सर देशांनी वसा आनी सर रस्नाक सुवार्ता प्रकट करा. जो कोण सत मानिना ताचेर ख्यास्तीचें फर्मान पडटलें. सत मानतल्याक असल्या असर्यांची पदवी मेळटली. म्हजे नांवी ते देंवसार सोडयतले, नव्या भासांनी उलयतले, सरप हातान धरूंक शकतले आनी मारेकार कसलेय वीक बी ते पियेती जाल्यार तांकां ते बाधक जावचें ना आनी पिडेस्तांचेर हात दवरन तांकां ते बरे करतले. हालेलुया, होसाना, हालेलुया. मोगाचें ही शिकवण साम पावलाच्या जिवितांत खरी जाली. ताणें व्हडा उमेदीन सुवार्ता प्रगट करूंक सुरू केली आनी ताच्या जिवितांत वर्ती असर्यां विजमितां जाली. सोम्या जेजूच्या नांवान ताणें देंवसार धांवडयले. देंवसाराच्या बंदडेकाला आसल्या सुडकाला पयली, पिडेस्तांचेर हात दवरले आनी ते बरे जाले. व्हड अजापां विजमितां असर्यां जालीं. असंख्यात लोकांक सोम्या जेजू खातीर पवित्र सभे खातीर तांणी जिखून घेतलीं. ताच्या जिवितांत ताका लगाड काडूंक ताका नाश करूंक जायते जाणां प्रयत्न केले जाल्यार कसलें वीक बी सयत ताका बाधक हाडूंक शकले ना. कित्याक साम पावलान देवान दिल्ली ती कृपा निर्फळ केली ना. ताच्या जिवितांत वय भरपूर फळ दिवंक लागली, महिमे भरीत परजळोंक लागली देवाची कृपा. कित्याक साम पावलान मोगाचें बक्षिलें. हो एक संदेश म्हज्या नियाळाक आयलो. तो परतोवच्या पयलें, तो बदलोवच्या पयलें तो क्रिस्तांवांक तो द्वेशितालो, तांचेर रागार आसलो. कित्याक हो एक जुदेव जावन आसलो. पवित्र पुस्तक जुदेवाचो पवित्र पुस्तक ताणें बरें करून वाचून ताचेर अध्ययन केल्लें देखून ताणें चिंतलें क्रिस्ताच्या वाटेन आसले, सोम्या जेजूच्या संदेशा प्रमाणे त्या सुवार्ते प्रमाणे जियेतले न्ही जावन जुदेवांचे दुस्मान पूण ताणें चिंतलें. ताचे वैयक्तीक दुस्मान म्हूण चिंतून तांचेर रागार जावन तांचेर द्वेशान भरोवन तो तांचेर फारीकपण घेवंक पळयता, तांकां लगाड काडूंक पळयता. पूण जेन्ना तो परतलो ताचें जिवीतच बदललें. देवाच्या महिमेन तो बरलो. केदे वर्ती अजापां विजमितां अद्भुतां करूंक ताका साध्य जालें. पयलें तें साक जावना. देखून साम पावला बरी मोगाचें आमच्या दुस्मानाक बक्षया. देखून साम पावल म्हणटा दुस्मानाक तुमी बक्षया, दुस्मानाचेर आशिर्वाद घाला, शिराप न्हय. हांवें म्हळें आशिर्वाद घाला. तर मोगाचें साम पावला बरी आमी पयल्यान पयलीं आज देवाची कृपा मागया. देवा तुजी कृपा म्हाका तुवें दिल्या. हांवें सगळ्यांक बक्षिसे, सगळ्यां लागीं राजी जायचे आनी तुज्या मोगान भरोवन हांवें सुवार्ता प्रकट करी जाय. सगळ्यांच्या बाचावे खातीर म्हाका जाय. बोगोस म्हाका सोम्या जेजू अस्क जाला पातकाचे पिडे हांव घुस्पडला. हांव बक्षिता दुस्माना, हांव बक्षिता शेजाऱ्या, हांव बक्षिता घरच्या, हांव बक्षिता सगळ्या जेजूस तुज्या नांवा. हांव बक्षिता दुस्माना, हांव बक्षिता शेजाऱ्या, हांव बक्षिता घरच्या, हांव बक्षिता सगळ्या जेजू तुज्या नांवा. साम पावलान बक्षिल्ल्या बरी मोगाचें आमी बक्षया.
तेन्ना देवाची कृपा आमचे थंय व्हाळतली आनी आमच्या जिवितांत जे कितें आमी मागणी करता तें सगळें आमी जोडून घेतले हांव. देखून आज आमी मागया सांत पावलाच्या परतवण्याच्या फेस्ता दिसा सर विद्यार्थी बसत आनी सर भुरग्यां बसत तांची परिक्षा लागीं जाता. फेब्रुवारी म्हयन्यांत थोड्या भुरग्यांक 10व्या क्लासीची परिक्षा आसा सेंट्रल सिलेबस आसल्यांक. उरलेल्यांक उपरांत मार्चांत एप्रिलांत जायते एग्जामीचे आसात आनी तरी आमच्या भुरग्यांनी सुटसुटीत जायचे. सांत पावलो एक फावटी परतलो तो सुटसुटीत जालो. ताणें आळसाय सोडली. कसल्याच तरान तो शळमाडो जालो ना. दीस आनी रात तो वावुरलो. सर कश्टां ताणें फूड केलें. जायत्या गांवांनी तो भोंवलो. सबार जाग्यांनी ताका खाणा जेवणाचो तांतवार जालो. न्हेसोंक पांघरूंक ताका सारकें मेळ्ळें ना. रावोंक सारकें बिडार मेळ्ळें ना. जायते जण ताचे विरोध रावले. तरी खळमीतनातलो वावर करून सुवार्थ ताणें प्रकट केली. आमच्या भुरग्यांनी खळमीत नासतना वावर कर रातीक सयत थोडे फावटी न्हीद खळोवन तांणी शिकोवंक आसा. मोबायलांत तावन पयस रावंक आसा. कसल्याच वायट सवयांत तावन आनी विशेश जावन फेस्तां परब्यो करच्या तावन भोंवच्यांत घामात मारच्यान तावन तांणी पयस रावंक आसा. देखून आमी मागया वय समयां जेजू सर विद्यार्थींचेर तुजी दया कर. सर परिक्षा बरयतल्यांची तूं काकूत कर. तांकां ती जाणवाय दी, बुदवंतकाय दी, उगडासाची सकत तांकां दी. बरें कर शिकोवन बऱ्यांतले बरे मार्क्स काडून क्लासींत कॉलेजींत हांवें टॉपर जायचें. हाय डिस्टिंक्शन हांवें घेवचें. बऱ्यांतले बरें शिकप शिकोवन हांवें म्हज्या घराक एक आशिर्वाद जायचे. म्हज्या कुटुंबाक एक आशिर्वाद जायचे. सेस समार हांवें एक आशिर्वाद जायचे. समाजान जायतीं बरीं कामां हांवें करीचें. सगळ्यांच्या बरेपणा खातीर म्हज्या जिवितांत हांवें क्रिस्तांव साक्ष दिवचें. हांवें सुवार्थ प्रकट करीचें म्हज्या जिवितांत. देवाक मानवाचें जिवीत जियेचें असल्या उमेदीन आमच्या भुरग्यांनी शिकच्या खातीर समया जेजू सकळ आमच्या भुरग्यांक हर एका भुरग्यांचें तें शिकप IELTS जावं दी, OET जावं दी, या ती मॅनेजमेंट शिकोवंक आशेतात, कॉमर्स शिकोवंक आशेतात, पोस्ट ग्रॅज्युएशन करूंक आशेतात, नर्स जावंक आशेतात, सायंटिस्ट जावंक आशेतात, बायोटेक्नॉलॉजी करूंक आशेतात, इंजिनियरींग करतात, खंयचेंय शिकप तें जावं दी. समया जेजू तुज्या हातांत आमी समर्पण दिता आनी विशेश जावन बरगांव वचून थंयसरी शिकोवन आसात. जॉर्जिया जावन कॅनडा, फ्रांस, जर्मनी, आयर्लंड, कॅनडा, USA, सिंगापूर, ऑस्ट्रेलिया, न्यूझीलंड, हाँगकाँग वचून सयत शिकोवन आसात. समया जेजू तांचे समेस्त तांचे तुजें आशिर्वाद घाल. समया जेजू तुज्या हातांत धरून म्हजो हात समया चलय म्हजे जिणये वाटेर. E66 पेज नंबर 146. तुझ्या हातान धरून म्हजो हात समया चलय म्हजी जिणये वाट. चलता चलता तुजो जातलो जिविता वाटे शाबी चलतलो. तुझ्या हातान धरून म्हजो हात समया चलय म्हजी जिणये वाट. चलता चलता तुजो जातलो जिवितांतली शाबी पावतलो. तुझ्या हातान धरून म्हजो हात. ओ मोगाचनो सांत पावलान सांगली ती उतरां आमी वाचता त्या धर्मच्या कृत्या बुकांत 20 आनी 7 वस्त्रांत 20 आनी 1 वळीर ज्या देवाचो हांव जावन आसा आनी ज्या देवाची सेवा हांव करतां त्या देवाच्या नांवान हांव सांगता. म्हणजे मोगाचनो सांत पावल स्पश्टपणान जाणा जावन नासलो. तो कोण असो, खंयच्या देवाची तो सेवा करता, खंयच्या देवाचें ते आराधन करता, खंयच्या देवा खातीर तो जियेता. तो जाणा आसलो केवळ नीज देवाक, सताच्या देवाक, जिवंत देवाक, सर्ग आनी संसार रचलेल्या खऱ्या रचणाराक, आमकां जिवीत दिल्ल्या त्या जीवदातारा तो जाणा आसलो. त्या देवा खातीरच तो जियेलो. त्या देवाची मात्र ताणें सेवा केली, त्या देवाचें मात्र आराधन केलें. आज आमी दृढ निर्धार घेवया, सताच्या नितीच्या खऱ्या नीज देवाचें मात्र आमी आराधन करतले म्हणून सांगतास आमी मागया. समया जेजू आमी मागता आमच्या सर कुटुंबाच्या सान्या पासत आनी विशेश जावन वावरतल्या सान्या पासत विविध तरांचे एम्प्लॉयमेंट्स, जॉब्स वावर करनासात. गांवांत भर गांवांत तशेंच बिझनेस करनासात, शेता बाटांनी वावर नासात. विविध तरान कुटुंबाचो दिसपडचो ग्रास जावन आसात. आमच्या गांवांत आसात, विविध शहरांत गेल्यात, बेंगळुरू, पुणे, बेळगांव, बॉम्बे, गोंया, थंयसर दिल्ली, नागपूर,
भोपाल कलकत्ता आमच्या देशांत विविध शहरांनी वावरून आसात. मातनी परकावंत आसात गल्फाच्या देशांनी दोहा काटार मास्काट ओमान दुबयच्या भोंवतणीच्या त्या गांवांनी आनी तशेंच थंयसर कुवेट बाहरेन सौदी अरेबिया आनी युरोपाच्या देशांनी इराण इराक अफगानिस्तान थोडी जाणां पाकिस्तानांत सयत वावरून आसात. इस्रायलांत आसात सिरियांत आसात आफ्रिकाच्या देशांनी युरोपाच्या देशांनी अमेरिकांत ऑस्ट्रेलियांत समियान जेजू तांची समेस्त तांची दया कर समियान जेजू. भोव कश्टांच्या जाग्यार थोडी जाणां काम करना आसात घर खात्याक काम करना आसात थोडी जाणां समियान जेजू. थोड्यांक सांबाळ मेळना वेळार थोड्यांची विजा एक्सपायर जाल्या ती रिन्यू करूंक जायते कश्ट आसात. परमनंट विजा मेळना देखून 6 वर्सां जावन गांवाक येवना समियान जेजू. थोड्यांनी मेळलेले दुडू हेरांक दिल्लो बिझनेसांत घाल्लो तातूंत लाभ ना राखोन आसात केदाळा तो लाभ येतलो केदाळा ते पयशे काडून गांवा येता दिल्ले पयशे केदाळा पाटी मेळटात. ह्या बँकांत आसलो दुडू थोड्यांक काडूंक जायना ते ब्लॉक जाल्यात. थोडे धनी तांचेर जुलूम करतात अन्याय करतात कश्टिता समियान जेजू. सर आमच्या भाव भयणी खातीर आमी मागता कुटुंबाच्या बऱ्यापणा खातीर पवित्र सभे खातीर तांणी साहित्य दान धर्म केला. दुर्बळ्या धाकट्यां खातीर कश्टतल्या खातीर तांणी दान सयत केला. समियान जेजू आतां तांकां सण घाली नाका समियान जेजू. बरें काम फाव कर समियान जेजू. काम आशेंतल्यांक कामाच्या जाग्यार प्रमोशन फाव कर. तांकां वेळार सांबाळ मेळोवन दी. तांच्या बिझनेसांत वहिवाटांत तांकां लाभ मेळोवन दी. दिल्ले पयशे वेळार पाटी मेळोवन दी. तांच्या कुटुंबाक येवन घरांत येवन तांच्या मोगाच्या मनशां सांगता मोगाचे संतोशाचे दीस करसूंक तांकां तूं फावो कर. तांणी हातीन धरलें काम तें जागो काण घेवचें घर बांदचें ह्या उदकाची बांय कोणचें ह्या भुरग्यांक शिकोवचें ह्या दुसऱ्या गांवाक वेचें हे सगळे समियान जेजू तुंच पंथा पावय. जेजू तुका आमी उलो मारता. जेजू म्हज्या देवा जेजू म्हज्या राया जेजू म्हज्या जिवा म्हज्या देवा म्हज्या सर्वा. ही 62 पेज नंबर 144. जेजू म्हज्या देवा जेजू म्हज्या राया जेजू म्हज्या देवा म्हज्या देवा म्हज्या सर्वा. जेजू म्हज्या देवा जेजू म्हज्या राया जेजू म्हज्या देवा म्हज्या देवा म्हज्या सर्वा. मोगाच्या आज आमी विशेष तरान उडास करया. साम पावलाची मुद्रां म्हजी धांव हांव धांवता म्हजे झूज हांव झुजता. तिमोथी बरयलें दुसरें पत्र 4 सूर 7 वळ. साम पावल जाणा आसलो आपणान एक झूज झुजोंक आसा देवसारा विरोध सैताना विरोध खोट्या सक्ती विरोध. एक धांव हांवें धांवंक आसा म्हणजे सुवार्थ हांवें परकट करूंक आसा. देवान दिल्लें मिसांव हांवें पंथा पावोवंक आसा. साम पावला तावन मोगाच्या आमी आमच्या जिवितांत सुटसुडीत जावया. आमचें म्हणलें मिसांव करूंक आसा. तातूंत आमी आळसाय करची नाका. केवल थोडे बडी मोगाच्या न्हू खंय खंय जावन युट्यूबाचेर केवल मागणी आयकूनच आमी रावचे नाका मागणी पळोवनच आमी रावचे नाका. आमची जबाबदारी आमच्या कुटुंबांत आमच्या वैयक्तीक जिवितांत शिकपाच्या वेळार शिकचें उपरांत देणी उर्जीत करची आनी वेळार काम करचें. वेळार एक बेस ह्या जाग जावचें रिलिजियस जावचें या काजर जावचें. काजर जाल्या उपरांत घोवा खातीर बायले खातीर भुरग्यां खातीर नातरां खातीर कुटुंबा खातीर वावर करचो कळमीत ततलो दीस रात काम करचें. सांगात मागणें रोजार देवबिरांत बोवी सभेंत वाड्यांत कितें काम करून जाता तें काम आमी करचें. सांगात समाजेंत आमी जायतीं बरीं कामां करचीं. देवान दिल्लें मिसांव मोगाच्या पंथा पावोवंक साम पावल आमकां एक आदर्श जावन आसा. सांगात आमी मागया सगळ्या लोकांच्या समस्या बसत समिया जेजू आमी मागता. जायत्या जाणांक जाग्याचे समस्ये हांगासर दैवीक रेतीर मंदिराक तीं उलो करतात आनी उलो मारतात. हांगासर तांचे खातीर मागोवंक जाग्याचे समस्या आसात. कुटुंबा मदें जायतो जागो आसा मालगाड्यान हांव देवान आयिल्लो पूण कुटुंबा मदें माया मोग एकवट नासल्या वरवीं दायच्या गोत्रा मदें वय काजन्सा मदें बाबांच्या भयणीच्या भुरग्यां मदें सारक्या रितीन वय एक वय समजणी नासल्या वरवीं मानास्तापा वरवीं जागो तसोच उरला. जाग्याच्या समस्ये वेळार इतिहास जयशंकर समियान जेजू कुटुंबाच्या सर सांद्यांनी सांगाता येवन तांकां दिसता आसली ती दस्खत परवणगी दिवन तो जागो वेळार वांटे करी शंकर समियान जेजू तो जागो वय व्यर्थ जायनासलें. वय
बेस्टेन्स पाड जायन अशें ह्या गव्हर्मेंटाक वचन अशें ह्या दुसऱ्यांनी आमच्या क्रिस्तांवाचो कश्टांचो जागो तांणी होगडायन अशें समियान जेजू सगळ्यांची मोतूच वाडाय जाग्याचे समस्ये वेळार इत्यार्थ कर समियान जेजू जायत्या जाग्याक ते दाखले रेकॉर्ड्स जायनात ह्या त्या जाग्याचेर दुसऱ्यांचे वय दुसऱ्याच मनशांची व्यक्तींचे नांवां थंयसर येवन पडल्या आनी ती नांवां काडूंक तांकां कश्ट आसात आनी जायत्या जाग्यांक घरा वचूंक ती वाट ना एक रस्तो ना समियान जेजू तसल्यांचे कश्ट तूं पळय समियान जेजू त्या जाग्याचे सगळे समस्ये तूं इत्यार्थ कर समियान जेजू अशें त्या जाग्यांनी तांकां उदकाची बांय नासतना तांकां बांयत ते कस जाता त्या जाग्यार उदक मेळाशें कर समियान जेजू वेळार उदक मेळाशें कर जाग्याचे भोंवतणी ते कॉम्पाउंड वॉल तांकां एक वणन बांदूंक ती पळयत आसतना शेजारच्या जावन जायते उपाद्र आसा तांकां एक वय संरक्षणाची वय बांदूंक तांकां सोडिनात थंयसर एक दोरो बांदूंक तांकां सोडिनात ते कॉम्पाउंड वॉल बांदूंक सोडिनात त्या जाग्यार तांकां घर बांदूंक सोडिनात उदकाची बांय कोण सोडिनात समियान जेजू तसल्या खातीर आमी काळजांत तावन मागता समियान जेजू तांचे सगळ्यांचे समस्या इत्याद कर समियान जेजू लालेवन तुज्या लागीं आमी मागता समियान जेजू सोमिया म्हज्या तुका हांव तानेला E47 E40 सोम्या म्हज्या तुका हांव तानेला सोम्या म्हज्या तुका हांव तानेला आसरो सोदून तुजो आयला सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला आसरो सोदून तुजो आयला सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला मोगाचें न्हू बाबू सकम त्या जेजू लागीं आमी मागया विविध त्या संवसारान विशेश जावन जो कोणास जन्म दिवस आचरसून आसात तांचे पासत आमी मागया जोसेफ डिसोजा ओमजूर 75th बर्थडे जुबल्यो आचरसून आसा एलिझा डिसोजा ब्रह्मावर बर्थडे जावन आसा सिलिया ट्रवासो रिटा डिसोजा किन्नीगोळी जन्म दिवस आचरतल्या समेस्त बसत आमी मागया समियान जेजू तांचेर आशिर्वाद घाल तांकां बरी भलायकी दी सुख संतोष दी तांच्या जिवितांत उदरगती समृद्धी तांच्या हर एका येवजणेंत वावरांत तांकां जैतेवंत कर आनी यशस्वी लाभय म्हण मागता तशेंच काजाराचो वार्षिक दिवस आचरशितात रेयमंड आनी मारिया मोंतेरो येय आडी 50th वेडिंग एनिवर्सरी बांगराळो जुबल्यो आचरसून आसात जॉर्ज पिकाडो आनी नॅन्सी पिकाडो बरविली तुमकां आमी अभिनंदन पाठयता तुमच्या भुरग्यांचेर नातरांचेर मुखल्या पिळगेचेर देवाचें आशिर्वाद आमी मागता वय समियान जेजू काजाराचो वार्षिक दीस जुबल्यो करतल्या समेस्त बसत सर काजारी चोड्यां बसत आमी मागता तांकां काजारी जिवितांत सुख संतोष समृद्धी ती दादोसकाय संतृप्ती फावो कर समियान जेजू सक्कड तांच्या येवजणेंत तांकां यशस्वी आनी जैत लाभय देवाक अर्घ आनी होकळाप दिता दैवीक रेतेर मंदिराच्या रेतेरेद्वारे आराधनाद्वारे हांगासर विनवणी गेल्ल्या द्वारे जायतीं अजापां वेजमितां आनी देवाची कृपा तांकां मेळ्ळ्या देखून जोसेफ डिसोजा ओमजूर जायतीं आशिर्वादां कुटुंबाचेर फावो जाल्ल्या पासत आविशा अनमोल डिसोजा अशोकनगर 80 वर्सांच्या जिवितांत देवान दिल्ल्या आशिर्वादां पासत देवाक अर्घ आनी होकळाप दिता लेना डिसोजा दहिसर वेस्ट फॉर मेड आलवाय फॅमिली आनी हजबंड डिसोजास फॅमिली थँक्सगिवींग बाय लीना डिसोजा दहिसर वेस्ट तशेंच अनिल मतायास आनी कुटुंब मुडबिद्री मोतेस आनी मेरी रोड्रिगस आजरा कोल्हापूर जायतीं आशिर्वाद आनी बेसांव मेळ्ळेल्या पासत एलिझा डिसोजा बंटवाळ गूण जायनातली पिडा गूण जाल्ल्या पासत सैरीक जायनातली वेळार ती सैरीक जाल्ल्या पासत भुरग्यांचे देणे लाभोवंक जायतीं वर्सां गेलीं अकरेक देवान भुरग्यांचे देणे लाभल्ल्या पासत व्हड एक समस्या आसले देवान तांतले निवारलेल्या पासत आर्थीक अडचणी पयस केल्ल्या पासत भायर दिल्ले पयशे 12 वर्सां तावन येनातले अकरेक ते पयशे येवन मेळिल्ल्या पासत आनी दिवच्या मनशाची मोत देवान उजवाडायल्या पासत घरा एक वाट नातली एक रस्तो नातलो तो रस्तो दिवच्या बरी शेजारच्यांची देवानच मोत उजवाडायल्या पासत आनी एक घर काणयोंक जागो काणयोंक पयशांची गरज आसली वेळार देवान ते पयशे वदकसून दिल्ल्या पासत एक फ्लॅट तांचे म्हणल्यार रावचें घर फ्लॅट तांकां वेळार फावो जाल्ल्या पासत देवाक अर्घ आनी होकळाप दितात काम मेळ्ळेल्या पासत कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळ्ळ्या पासत कॅन्सर पिडेंतले देवान बाचाव केल्ल्या पासत वय आनी वखदाक पयशांची गरज आसली
एक मोगाच्या मनशान ते सगळे पैसे दिल्ल्या पासत इन्शुरन्स पास जाल्ल्या पासत देवाक अर्घ आनी होगलाब दिता जाग्याचे समस्या इत्यार जाल्ल्या पासत देवाक अर्घ आनी होगलाब दिता देखून आमी म्हणया अर्घ आनी होगलाब तुका सोम्या जेजू आतां आमी विविध त्यासां पासत भक्तीपणान मागया बरी भलायकी लाभच्या पासत विनवणी करूंक उलो दिला सिसिलिया सेरावो निट्टेवडी तशेंच बरी भलायकी लाभच्या पासत वारन रुहान डिमेल्लो आबुधाबी बरी भलायकी लाभच्या पासत कुटुंबा समेस्तांक जुली आनी जोसेफ डिसिल्वा सावंतवाडी मरणांतीक पिड्यांतले देवान निवारचे पासत कॅन्सर पिड्यांतले देवान निवारचे पासत वेळार एक बरी सैरीक जावच्या पासत शिकपांत बरेंकन शिकच्या पासत भुरग्यांनी परिक्षेंत पास जावच्या पासत टॉपर येवच्या पासत आपल्या धुवेन परिक्षेंत टॉपर जावच्या पासत मागोवंक उलो दिला तशेंच शिकनांतल्या भुरग्यान बरेंकन शिकच्या पासत मागोवंक सबार जाणांनी उलो दिला वय भुरग्यांचे देणेनांतले आनी भुरग्यांचे देणे लाभच्या पासत मागोवंक उलो दिला आनी तशेंच बरें काम मेळच्या खातीर दुबय वचून कामां सोदून आसात काम ना थंयसर अमेरिकांत आसल्या एकल्या काम नातल्या पासून मागोवंक उलो दिला कॅनडा गेल्या आनी थंयसर सारके तरान सेटल जावच्या खातीर मागोवंक उलो दिला आनी कुटुंबा मदें असले समस्या इत्यार जावच्या खातीर मागोवंक उलो दिला आमी काळजांत सोम्या लागीं मागया आयक आमचें प्रार्थन ये सोम्या आतां आमी मरण पावल्या समेस्त पासत मागया पुलगत आत्म्याचो उडास करता सिल्विया डिकोस्टा कुवेट सेरिल डिसोज देवादीन सेरिल डिसोजा ताने देवादीन रोजारियो मेनेजेस डेथ एनिवर्सरी अंधेरी ईस्ट जॉन वॉल्टर टेलिस कारकळा मन्स माइंड मास जॉन फ्रांसिस डिसोजा वालेन्सिया सेलेन टेलिस हॉस्पेट सिल्वेस्टर टेलिस हॉस्पेट जोस्पिन रोड्रिगस हॉस्पेट अल्फोन्सा डिसोजा निकोलास मेंडोन्सा एंड मेरी मेंडोन्सा कुटुंबान मरण पावल्या समेस्त उडास करता एलिझा डिसोजा बंटवाळ देवादीन विलियम डायस मँगलोर सासनाचो विशय दी तांकां येसोम्या निरंतर प्रकाशांचेर फंगो दी समाधानेन ती विशय घेवन दीत आमेन सरलेल्या समेस पावड तांचे आत्मेन देवाच्या काकुतीन समाधानेन विशय घेवन दी आमेन आमी दिंबीर पडोन बोपूय सक्रामेंताचेर दिश्ट घालून आमी मागया आज शनिवाराच्या दिसा देवी कुलो रेतीर मंदिर आमच्या त्या रेतीरीन चड चड लोकांनी बरेपण जोडच्या खातीर आनी हांगासर रेतीर जावन आसा आयतारा दनपारा पर्यंत वस्तेची रेतीर ती बऱ्या हातान जावच्या पासून वय तशेंच परवां जानेवारीच्या 30 तारीखेर 30 आनी 1 तारीखेर आनी 1 तारीखेर 3 दीस प्रायवंताची विशेष रेतीर आसा प्रायवंतांनी महात्मी तांच्या कुटुंबाच्या समेस्तांनी त्या प्रायवंत सांगात रेतीर करच्या खातीर आमी मागया आनी थंयसर 1 तारीखेर फेब्रुवारी 1 सॅटर्डे सकाळी 9 वरां सांजेर 8-8:30 वरां पर्यंत ब्रदर प्रकाश डिसोजा बॉम्बेतान येतलो रेतीर चलोवन वतलो आंतरी बरी भलायकेची मागणें चलोवन वतलो चड आनी चड लोकांक आंतू फायदो मेळच्या पासून जायते जाणांक आंतरी बरी भलायकी मेळोन सुटका सोडवण मेळोन आशिर्वादां शुवर हांगासर त्या दिसा येवच्या पासत आमी भक्तीपणी मागया आनी समयाचे आशिर्वाद आमी जोड घेवया हो संसार तुका सांडी तरी हांव सांसोना तुका हर मनीस तुका करीतना तरी अनातूनय म्हाका हो संसार तुका सांडी तरी हांव सांसोना तुका हर मनीस तुका करीतना तरी अनातूनय म्हाका म्हजें नांव सेब्रीन हांव बेलमण पिरगेजीचें हांव देवाक अर्घ दितां पयल्यान पयलें म्हाका देवान हांगा येवन फोव केल्ल्या खातीर आनी म्हाका चौगा जाणां भुरगीं एक चेडको तेका चेडवा तांच्या देवान भरपूर बरें आशिर्वाद घाला तांकां बरी भलायकी दिल्या ती तांच्या फुडारान बरें संतोशान आसले खातीर हांव देवाक हर्शितां प्रेज द लॉर्ड आनी म्हजो पती देवा दिन जाला तो बरो आसलो सिगरेट कडेन काम करतलो आनी आमकां बरें गंताने पळयलां आमकां बेसाय आसा तोट आसा आनी काल सगळ्यां देवान जाय पुरतें आमकां दिलां संतोश बरीच आसा आमी कांय हें ना देखून हांव देवाक हर्शितां वंदितां मस्त कश्ट म्हज्या पिडेचे आयले जाल्यार त्या हर एका पिड्यान म्हाका देवान वयर गेला कसल्यांचो बाधक नासतना म्हाका देवान 76 वर्सां म्हणचे मायेच्या गर्भांत आज म्हणचे देवान म्हाका राखून मेल्ल्या खातीर हांव म्हज्या देवाक हर्शितां वंदितां उपकारता सुभावता अर्गां तुका जेजू होगलाब तुका जेजू जय जय तुका जेजू स्तुती जेजू आराधना जेजू पदवी जेजू महिमा जेजू हालेलुया होसाना प्रेज द लॉर्ड
तेर मंदिराची मंदिराचे देव भरपूर आशीर्वाद घालून दी हांगा काम करचे सकट गीत नंबर ये 59 ये 59. आयल्या बली भेटून तेंपलांत तुझ्या बापा दरबारांच्या ल्हान व्हड पावंडा संगी बरनीता तुका रायास संवसाराच्या केदो व्हरतो तुजो वैभव गायता तुका हरयेची वाकांतात महिमा सूर्यो संद्रेम दोंगोर तुमून कुर्पे सागो बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो. आमच्या सम्या जेजू क्रिस्त ती अधिक मोगाचे न्हू आज भाग्यवंत पावलो धर्मदूताची परतवणी ही परब आमी आचरचिता साम पावलाची परतवणी आमकां आमच्या क्रिस्तांव जिणयेंत व्हडा उमेदीन भरता परतवणेक आमी म्हणटा मेठा नोया मन बदलाप साम पावलाचें मन बदललें तांचें चिंतप बदललें ताच्या जिविताची दिशाच बदलली तो संपूर्ण तरान सम्या थंय तो बदललो पयलें सम्याच्या वाटेन आसल्या हर एकल्यांक लगाड काडूंक बसरलो सम्या जेजूचें नांवच संपूर्ण तरान आळसूड काडूंक तो पेसाडतलो एक पोटीन तो परतलो म्हणजे सम्या जेजूचें दर्शन ताका जालें सर्ग ताका उक्तो जालो ताणें सगळ्यांक बक्षिलें आनी सम्या जेजू थंय एक नवी जिणी जियोंक तो प्रारंभ करता तितल्यार तो म्हणटा म्हाका वाचचें म्हळ्यार क्रिस्त म्हाका वाचचें म्हळ्यार क्रिस्त क्रिस्ता खातीर हर एक करूंक तो तयार जालो आनी ताणें व्हडा उमेदीन सुवार्ता परगट केली आज मोगाच्या न्हू सगळ्या संवसारार सुवार्ता परगट जाल्या तर हाका एक विशेश कारण साम पावलाचे त्याग सॅक्रिफीस आनी ताची वर्ती मिनात आज ताच्या जिवितांतय आमी प्रेरण घेवया आमच्या भावार्थांत आमी सुटसुटीत जावया व्हडा उमेदीन आमचो भावार्थ आमी जियेवया आनी तो परगट करया तर ह्या मेसाचें बलिदान आमी भेटयत आसतना एक घडीभर आमच्या अंतस्करणाचेर दिश्ट घालया आमच्या जिवितांत सभार पोटी आमी शेळमाडो जाल्ल्या पासत आळसी जाल्ल्या पासत बरवसो सांडलेल्या पासत आनी आमची भावार्थी जिणी मैमे भरीत थरान जियेनांतल्या पासत देवा कडचें बक्षाणें मागया सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर पोदेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आधारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत भगवंत सदांच अवकार मरयेक आनी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुरेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक फावो आमेन. सोमिया काकूत कर सोमिया काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर सोमिया काकूत कर सोमिया काकूत कर. थोडा संतोषान आनी आनंदान महिमेचें गीत आमी गावया. महिमा देवाक सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया सर्पो
नमस्कार देवा बापा, आम्ही तुका नमस्कार करता, आम्ही तुका दिन वाजता, तुझ्या तर वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता. सोम्या जेजू ख्रिस्ता, बापाच्या एकल्या सुद्धा सोमिया देवा, देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढता. आमची काकूत कर, तू बापाच्या उजव्यात बसलाय, आमचे मागणे मानून घे. की त्या पवित्र आत्म्या संगाती देवापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता, एकलोच तू पवित्र, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. प्रार्थोया. सर्वेस्परा समेस्त मनशांच्या खऱ्या बापा, भावार्थाक परतल्ल्या भाग्यवान पावलोन तुझ्या धर्मदूतान निरंतर वावरान केल्ल्या शुभ वर्तमानाच्या परगटणे वरवीं अख्ख्या संवसाराक तुजी सोडवणीची शिकवण दिली. ताच्या परतवणे सोदीस आज संभ्रमतना आमी विश्वासान तुज्या लागीं मागता. ताच्या पावलांनी चलोन संवसारार तुज्या सताची गवाय आमी दिवंक निर्मी. आमच्या समया तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं, जो खरो देव तुझ्या सगळ्या पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. धर्मदूताची कृत्यां पुस्तकांतलें वाचप. पावलून जेरुजलेमाच्या जुदेवांक म्हळें, हांव एक जुदेव, सिलिसियाच्या तार्स शहरांत हांव जल्मालो, पूण ह्या शहरांत हांव ल्हान व्हड जाल्लो. आमच्या पुर्वजांचे नियमशास्त्र बारीकसाणेन पाळूंक गमालियाच्या पांया लागीं हांव शिक्षीत जाल्लो. जशें तुमी आज देवाच्या सेवेंत उर्बेस्त, तशें हांवूय उर्बेस्त जाल्लो. आनी ही नवी वाट धरलेल्यांक मरणा पर्यंत हांवें दग दिल्यांत. दादले आनी स्त्रियो वो भेद नासतना तांकां कैदी करून हांवें बंदेसाळ्यांत घाल्यांत. आमचो श्रेश्ठ याजक आनी मालगड्यांची सगळी साबास हाका साक्ष. कित्याक दामस्कांतल्या जुदेव भावांक पत्रां तांचे लागची हांवें घेतलीं. थंय आसलेल्या क्रिस्तांवांकी शिक्षा लावचे खातीर तांकां कैदी करून जेरुजलेमाक हाडूंक म्हणून हांव भायसरून गेल्लो. पूण हांव पयण करून दामस्काक लागीं पावतना सुमार 2 परांच्या वेळा एकाच सणे मळ भरतावन व्हड एक प्रकाश म्हजे भोंवती पांकलो. हांव धरणीक शेवटालो, तो वळू सावला सावला, कित्याक म्हाका तूं दग दिताय अशें म्हणटलो एक ताळो हांवें आयकलो. सायबा तूं कोण विचारलें हांवें. तो म्हाका सांगी लागलो, हांव नजरेचो जेजू, जाका तूं दग दिताय. म्हज्या सांगात्यांनी तो प्रकाश पळयलो वय, पूण म्हजे लागीं उलयतलो तो ताळो तांकां आयकलो ना. तेन्ना हांवें विचारलें, सोम्या हांवें कितें करीत जाय? सोम्यान म्हाका सांगलें, उठ आनी दामस्कांत भितर सर. तुवें करीत जाय तें सगळें थंय तुका सांगतलें. त्या जळजळीत उजवाडा वरवीं म्हजे दोळे बंद जाल्ले देखून म्हज्या सांगात्यांनी म्हाका हाताक धरून व्हेलो. अशें हांव दामस्काक पावलो. थंय अनानिया नांवाचो एक मनीस आसलो.
नियमशास्त्र पाळन तो भक्तीपणी जियेतलो आनी दामस्कांतले सर्व देव ताका मानान लेखताले. तो म्हजे लागीं आयलो आनी सरशीन उबो रावन ताणें म्हळें, बावा सावला, तुजी दिश्ट तुका पाटी मेळूं. तेच घडये म्हजी दिश्ट म्हाका पाटी मेळ्ळी आनी हांव ताकाच पळोवंक पडलो. उपरांत ताणें म्हाका म्हळें, आमच्या पुर्वजांच्या देवान आपली कुशी तुवें जाणा जावंक आनी आपल्या नितीवंताचेर तुवें दिश्ट घालूंक आनी ताचो स्वंत ताळो तुवें आयकूंक म्हणून तुका वेंचून काडला. कित्याक तुवें कितें पळयलां आनी आयकलां तें समेस्त मनशांक कळीत करन तांचे मुखार तूं ताका एक साक्ष जातलोय. तर आतां तूं कित्याक गळाय करताय? उठ आनी पवित्र स्नान घे आनी ताच्या नांवाच्या उसारणे मरिपात तुजीं पातकां धुवन काड. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. सगळ्या संवसारार वसा आनी सुवार्ता परगट करा. सगळ्या संवसारार वसा आनी सुवार्ता परगट करा. तुमी सोर जनांगनो सर्वेस्पराक वाकणा. तुमी सर्व परजानो ताका नावाडा. श्लोक. सगळ्या संवसारार वसा आनी सुवार्ता परगट करा. अपरिमीत ताचो मोग सर्वेस्परान आमचे थंय दाखयला. ताचें विस्वासीपण सासणाक बाळता. श्लोक. सगळ्या संवसारार वसा आनी सुवार्ता परगट करा. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. संवसारांतलें हांवें तुमकां वेंचलें. तुमी भायर वसा जाय आनी फळ जोडी जाय आनी तुमचो फळ शाश्वत उरा जाय म्हणून म्हजी आशा म्हणटा सोमी. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसो आनी तुमचे सवय आसो. मार्का परमने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका येसोमिया. त्यावेळी 11 जण शिस जेवणार आसतना जेजू तांकां दिश्टीक पडोवन म्हणालो, संवसाराच्या सोर देशांनी वसा आनी सोर रसनांक सुवार्ता परगट करा. जो कोण सतमानिना ताचेर ख्यास्तीचें फर्मान पडटलें. सतमानतल्यांक असल्या सर्यांची पदवी मेळटली. म्हजे नांवी ते देंवसार सोडयतले, नव्या भासांनी उलयतले, सोरोप हातान धरूंक शकतले आनी मारेकार कसलेय वीख बी ते पियेती जाल्यार तांकां तें बादाक जावचें ना. आनी पिडेस्तांचेर हात दवरन तांकां ते बरें करतले. देवाचे उतर हे. वाखाणी तुका क्रिस्ता. फिलिप्पी घरां बरयल्ल्या पत्रांत 3ऱ्या अवस्वरांत सांत पावल भोव अपुर्बायेची एक संगत आमकां सांगता. क्रिस्ताक वळखोवच्या त्या अत्युत्तम फायद्याक सरी केल्यार उरलेलें सगळें एक कोयर म्हूण हांव लेखतां. Compared to the great advantage of knowing my Lord Jesus Christ, I consider everything else as a waste. श्रेष्ठ मनशांच्या लक्षणां विशयांत मोगाच्यान आमी अध्ययन केल्यार एक संगत आमकां स्पश्ट जाता की हे श्रेष्ठ मनीस ना म्हणूंक शिकतात. दे लर्न टू से नो. ना म्हणटात खंयच्या संगतीक. खंयच्यो संगती तांच्या मिसावाक अडखळ हाडटात त्या संगतीक ते ना म्हणटात. म्हणजे तांची दिश्ट तांच्या ध्येयाचेर शेवटाचेर ते थीर दवरतात.
सांब पावलाची परतवणी म्हळ्यार त्या दळ पर्यंत ताका एकच आशा, हांवें एक अत्युत्तम फारीजेव जायचे, धर्मशास्त्र बरेंकर जाणा जायचे, ताजेर अध्ययन करीचे, त्या धर्मशास्त्रा प्रमाणेच जियेचे आनी तशेंच तो जियेतलो. पूण जेन्ना सर्ग ताका उक्तो जालो, स्वामी जेसूचें दर्शन जालें, सर्गीन तावन एक उजवाड परजळ ताकी दिश्ट वगडायशें करता ताका, म्हणजे कुरडो करता. आनी उपरांत हनानिया म्हणल्यार देवत मनशा तावन ताका दिश्ट मेळटा. आनी तेन्ना तो आध्यात्मीक दिश्ट घेता. पयलींची दिश्ट ताजी वेता, नवें मन, नवें चिंतप, नवी दिशा ताज्या जिवितांत जाता. स्वामी जेजूकच हांवें समजचें, वळखा जाय, ताज्या पुनर्जिवांतपणाची पदवी आपणायचें आनी स्वामी जेजूक सगळ्या संवसारार प्रकट करीचे. ह्या एका मिसावाक लागलेलो सांब पावल दुसरें सगळें कोयर म्हण लेखता. हरी एका संवसारी शक्तीक तो ना म्हणटा. ही सेज नो टू एवरीथींग एल्स एक्सेप्ट से येस टू जीसस. आज ताचे परतवणे दिसा मोगाचें न्हू असलोच दृढ निर्धार घेवंक स्वामी जेजू म्हाका तुका फोव करून दी. आनी स्वामी जेजू थंय हरी एक आशिर्वादां, हरी एक बरी भलायकी, हरी एक समृद्धी, हरी एक आसारियां, हरी एक विजमीत, हरी एक बरेपण तुमचें जातलें. आमेन. गीत नंबर C7 596, पेज नंबर 96. Sitang Bapa O Bundo Gowaso O Sitang Bapa Hiwaina Chika Ami Tuka Kan Gitu सर्गीच्या राया आमची ही कानी भेटता वास्तुका मोगाची. भावा भयणीनो, आमी भेटोवचें हें मिसाचें बलिदान आमच्याय जिविताच्या परतवणे समेत सर पदवीदार देव बापाक मानवंती म्हण मागया. हे तुमच्या तांतलें बलिदान आपल्या मनाकनी महिमेक आमच्या आनी आमच्या सर्वेस्पर मानून घेव. देवा आमच्या बापा, तामान आसतना शुभ वर्तमान परगटूंक आनी तुज्या महिमेची वळख सगळ्या लोकांक दिवंक भाग्यवंत पावलू. तुज्या धर्मदूताक पवित्र आत्म्यान सर्गीचो उजवाड तुवें दिलोय. ही आमची भेटवणी मानून घे आनी आमच्या भावार्थान ती रावोंक आमकांय त्याच पवित्र आत्म्याचो उजवाड दी म्हूण आमी नम्रतेन मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उभारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उभारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवा धिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजी पवित्र सभा पवित्रतेची खुणा जावन ह्या संवसारांत सदांच उरच्या आनी सर्गींची शिकोवण सगळ्या मनशां परगट करूं. तुवें तुजी ती धर्मदूतांच्या बुनयादीचेर थीर आनी घट बांदून दवरल्याय. देखून आतां विस्वासान आनी व्हडा मोगान निरंतरी आमी तुजें कीर्तन करता आनी सर्गींच्या दळबरां संगाती संतोषान तुजी स्तुती गायता. पवित्र दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान. ओ सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. ओ सर्गी तुका जय जय.
उसगी तुका जय जय. बापा तूं खरोच पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावन दिती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपल्यास कुशेन कश्ट मरण सोसूंक आदी समिया जेजून आपल्या भोव पवित्र हातांनी उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी घायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पोवची. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स. नव्या आनी सासणी खराराचें हें रगत पातकांचें बक्षाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. भावार्थाचो घोट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवांतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा के पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा, पिटर पावल आमचे गोळी बापा आनी सगळे यासाकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जिवन पुनर्सबरवस धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर. तांकां तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखार मळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दाय कर म्हूण मागता. हांव कुंवार मरे देवाची माये संगाती भगेवन जुजे ती सपती भगेवन दमदत्ता आनी आज विशेष कन भगेवन पावल आनी सर काळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. देवाचें राज्य आमचे मोदें येवच्या पासत व्हडा भक्तीपणान आमी मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज्य आमकां येवं. तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां दाळ्ळेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतलें आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्त कायदी सर्गीचें भाग आनी आमच्या सोडोंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें भरवशान त्रेगतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतलें सुठय आनी सर आकांतांतलें वाठय. हे पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेता आनी रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदांकाल तुमचे सवे आसो. माया मोगा सुगुर्त शांती समाधान वांटून घेवया. शांती तुमकां. शालोम. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी.
हो आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती शेळयेच्या ह्या पवित्र जेवणाक आपण मेळलेली आमी सर्व सुभागी. सोमिया तुवें म्हणजे म्हाका फावना पूण जेवतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविता आमकां सांबाळूं. आमेन. गीत नंबर D57 D57. सोम्या तुका वत्रेता तुझ्या येण्यान दादोसाता सोम्या म्हज्या तुवें काळजान म्हज्या जिये सांगा तुजो हांव वाशेता. सांगा तुजो दैवीक अनुभव मोगा एक वर सर्गीयान स्वस्न्यान तुझ्या धादोशी जाता मैमे बरी तुये क्रिस्ता. काळजांत आयल्या जेजू लागीं आमी उलोवया. मोगाळा जेजू मोगळा जेजू तूं भोव पळय सक्रामेंतांत सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय. हजर आसाय. म्हज्या काळजांत तूं आयलाय. म्हज्या काळजांत सदांच तूं राव समया. राव सोमिया म्हज्या हर एका स्वासांत स्वासांत हांवें तुका उलो मारूंक पावला मारूंक आनी तुजें तें एकवटोन साम पावला बरी पावला बरी संपूर्ण तरान दोन तरान परतल्ली जिबीत जिबीत हांवें जियेशें कर. जियेशें अर्गां तुका जेजू होगळाप तुका जेजू जय जय तुका जेजू. हालेलुया होसान्ना हालेलुया. प्रार्थोया. देवा आमच्या सर्गीच्या बापा भाग्यवंत पावलो तुजो धर्म दोतो दिसान दीस तुज्या मोगाच्या ओझ्यान अधीक आनी अधीक पेटलो आनी सगळ्या क्रिस्ती परजेचे हुस्के ताणें आपणाचेर घेतले. आमी आतांच सेवलेल्या जेजूच्या कडी रक्ता वरवीं आमच्या काळजान तो उजो पेटोवन समेस्त आमच्या भावा भयणीची उर्बेन सेवा करूंक आमकां करपा दी. सोमिया जेजूचे नांवी सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. भोवमोगाच्या न्हू साम पावलाच्या परतवणेच्या फेस्ताचे शुभाशय हांव तुमकां पाठयत आसतना आज शनवाराचो दीस सकाळीं 9 वरां तावन 3 वरां पर्यंत रेतीर आसतली. तुमकां एक वर्त अवकाश तुमी येया कुटुंबा समेत या हेरांक आपण येया. मोगाचें न्हू आमच्या जिवितांत परतवणी गरज आसल्यार आमी परतवया. जर तर येदोळच आमकां परतवणी मेळ्ळ्या साम पावला बरी उर्बेन ती परतवणीचें जिवीत आमी जियोंक फुडें सरया. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. म्हणून गीत नंबर E14 E14. भावा भयणी सांगाता अर्गां दिता उपकार जेजू बावुरता आयलाय आतां म्हजे थंय हांव उल्हासता वैभव तुजो हांव गाता. तूं म्हजें जिवीत तूं जिवनपण तुजे थंय सोम्या हांव संपूर्ण. तूं म्हजें सर्व तूं म्हजें सर कर म्हजें काळीज तुजें घर. भावा भयणी सांगाता अर्गां दिता उपकार जेजू बावुरता आयलाय आतां म्हजे थंय हांव उल्हासता वैभव तुजो हांव गाता. मोगाळ पुता सोवें
हांव क्वार मोरी आशिर्वादी आमकां भगवंत कृष्णाचे कृपेन देव आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.